स्पीकर सर, आतां CZMP म्हाका दिसता आमी हांगासर आमच्या माननीय मंत्र्यान डिक्लेरूय केलें की CZMP जो आसा हो स्क्रॅप केला, बट फुडें जर डेवलपमेंट येतली आमकां कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणजे आतां फाल्यां सकाळीं शॅक्सांक जर परमिशन्स दिवपाक जाय, काही कोस्टल स्ट्रक्चर गव्हर्मेंटचे प्रोजेक्ट आसा तांकां जर परमिशन्स दिवपाक जाय आसत जाल्यार कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन हो एप्रूव जावन जो पर्यंत सेंटराक वचना तो पर्यंत CZMP it is an autonomous body. Okay, माननीय मंत्री आमचे वयताले लोकांक समजून सांगपा खातीर एक्झॅक्टली कितें आसा तें, पण थंयसर व्हडलो विरोध जावपाक लागलो. म्हाका दिसता हांवें आतां ऑलरेडी मिनिस्टराकूय सांगलां it is an autonomous body, CZMPचो तांकां एक्सप्लेन करात आनी ताज्या प्रमाणे जो प्लॅन आसा काही चेंजीस भितर करपाक जाय ते करात आनी तो प्लॅन जो आसा, कारण एकूच स्टेट उरल्या, गोंय एकाच स्टेटीन आयज पर्यंत हो प्लॅन सबमीट करूंक ना, rest all state have submitted the CZMP आनी ताका लागून गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट उरल्या, प्रायवेट प्रोजेक्ट उरल्या. फाल्यां सकाळीं बींग अ ट्युरिजम स्टेट आमकां शॅक्सां खातीर परमिशन्स दिवपाक जाय, शेवटी ती परमिशन्सूय दिवपाक मेळची ना. CZMP draft प्लॅनाचेर लोकांच्यो सुचोवण्यो हरकती घेवपाचे सरकाराच्या सुनावण्यांक पेडण्या, काणकोण, फाटोफाट मडगांवाय एक्टिविस्टांनी खर विरोध केलो. रवींद्र भवनाच्या आवारान जाल्ले सुनावणेक एक्टिविस्टांनी मोठो बोवाळ केल्ल्यान पर्यावरण मंत्री काब्राल प्रेझेंटेशनूच सोडून गेल्लो. ताच्या आमदारांचे एक्टिविस्टांनी काशाव घेवन प्रोसेशन काडले ते कुडचडकारांक कोत्र गेला. ही प्रचंड प्रमाणात दिशाभूल चल्ल्या आनी वत वत ते कडेन जेन्ना सरकार आनी सरकाराचो मंत्री म्हणून निलेश बाब काब्राल लोकांक वाव दिता, सांगपाक सोदता की बाबा तुमी CRZ plan approve जावचे पयलीं ह्यो ह्यो गोश्टी करपाची गरज आसा, तुमी बरोवन दिवपा जाय किंवा तुमी पंचायती कडल्यान म्युनिसिपालिटी कडल्यान तुमची घरां 1991 पयलीं आसा हें कितें तरी एन्डोर्स करून हाडपा जाय, हें तो सांगपाक सोदता. हें लोकां पर्यंत ताका पावोवपाक सद्याक दिना. ते कोण दिना, कित्याक दिना, ताची फाटली कारणां कितें हाची चवकशी जावप आवश्यक. भारतीय जनता पार्टीन हांव मागता की हाजे फाटल्यान कसली शक्ती आसा आनी खंयची शक्ती आसा हाची चवकशी जावपा जाय. आनी हाजे फुडें निलेश बाब काब्रालाक जर अशे प्रकारची वागणूक जर दीत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी ओगी बसपाची ना, भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ओगी बसपाचे ना, कारण हातूंत भितर लोकांची हित आसा. कॅथलीक भावां मदीं जर तर एक प्रोसेशन काडप, एक काशांव करून ताजें हें करप म्हणल्यार it is very bad. ताजी फॅमिली आसा, ताजी आवय आसा, ताजी बायल भुरगीं आसा, ती जेन्ना हो व्हिडियो व्हायरल जालो पळयतली तांकां मनशाक कितें दिसतलें. सेम वे आमचेय सेंटिमेंट दुखावल्या, कित्याक खंयच्या एक मनशाच्या कोणी जितो मनशाचें अशें करप हें मनीसपण ह्या नात्यान सोबना अशें दिसता. Bureau report, Prudent.